आज म्हाका खरीच खुशयेचो दीस आमकां एक लॉंग पेंडींग रेस मोगीस पंचायतीन हांव सरपंच म्हणून जाल्लो पण एक लॉंग पेंडींग रोड जो म्हाका दिसता 20-22 वर्सांचो पेंडींग आशिल्लो आनी म्हजे मित्र हरीश बाबान तुमकां सगळी डिटेल सांगलेली आसा. स्वामी समर्थ हांगा जी सोसायटी आसा ती फॉलोअप करताली. मॅडमूय आमची लीला आल्मेदा ती कंटिन्युअसली फॉलोअप करताली. हरीश तर सदांच 8-8 दिसांनी म्हजे कडेन फोन करून हे जी खंय पावला कितें पावला हेजी वासपूस घेतालो. पूण फायनली आयज जो रोड जालो रोडाचो एस्टिमेट 15 लाख आसतलो पूण म्हाका दिसता एस्टिमेटाचें व्हडलें ना. हरीश बाबान सांगला तशें हो जो रोड आसा इतले तेंप जालो पेंडींग आसलो आनी सिनियर सिटीजन हांगा ट्रॅव्हल करता जावं आनी कितें करता अशे त्रास जाताले आनी मनसुनान जर तुमी हांगा पळयल्लें म्हणजे गाडी आनी व्हरपाची नाशिल्ली म्हणजे कितें हाडपाक बीन जर भायर वचपाक जाय जाल्यार ह्या सोसायटींतलो मनीस चिंतलो की आसूं फाल्यां एक दीस सोडया म्हणून ह्या रोडांच्यान वचपाक पडटा म्हणून. सो अशी हांगा परिस्थिती आशिल्ली. आज हो रोड हेजें आयज इनॉग्रेशन जालां उक्तावण जालां आनी हो आयज आस्फाल्टींग करता आनी हेजे फुडें हांव तुमकां उतर दिता की बेगींतल्या बेगीन हो आस्फाल्टींग जालो रोड जालो काय हेजे बेगींतल्या बेगीन तो हॉट मिक्सिंग करून हांव तुमकां दिता म्हणून. खरेंच आयज खुशी भोगता की म्हाज्या हातान म्हाजी गांवची कामां जी इतले ते पेंडींग आसा. तुम्ही फाटल्या दिसांनी पळयलां आसतलें लुकास आमचो सालिगांव सरपंच आसा तेजो जो हे आशिल्लो तो 20-25 वर्सां जालो पेंडींग आसा. गिरी तसो एक रोड आशिल्लो खूब वर्सां जालीं पेंडींग आशिल्लो. तसोच हो स्वामी समर्थाचो रोड आसा. हांव आमच्या पंचायत रेस मोगीस पंचायत आनी पंचायत मेंबरां तांकांय कॉंग्रेच्युलेट करता की तेंच्यांनी कंटिन्युअसली फॉलोअप करून हो रोड म्हाजे कडेन करून घेतलो. सगळ्यांक देव बरें करूं आनी एज अश्युअर्ड हेजे फुडें सुद्दां कितें कितें कामां आसा म्हाका तुमी पावोवची. हांव जी म्हाजे कडेन घडटा मॅक्झिमम कामां हांव तुमचे कामां आसा ती हांव तुमचे कडेन करून काडटा. देव बरें करूं. येस सगळ्यांक गुड मॉर्निंग म्हणटा. हांगा जमिल्ले सगळे म्हजे ग्रामस्थ तशेंच म्हजो मित्र केदार नायक आनी म्हजे पंच वांगडी आमच्या पंचायतीचे मेंबर्स सगळ्यांक हांव हांगा वेलकम करता. आज आमी हांगा हो रोड करपा खातीर इनॉग्रेट करपा खातीर जमिल्ले आसा. ह्या रोडा खातीर आमी खूब त्रास काडले. जवळ जवळ 20-22 वर्सां हो रोड असोच पेंडींग आशिल्लो. हाजे पयलीं हांगा कितलेशेच MLAs पंचांनी येवन सांगलें की आमी करया म्हणून आनी हांव तांचे कडेन पर्सनली गेलो. तांणी म्हाका सांगलें तुमी आमकां हे हाडून दिया ते हाडून दिया आमी रोड करया. पूण आमचे कडसून तांकां कितें मेळना तांचेय कडसून आमकां तितली हेल्प जाली ना. पूण जेन्ना हांव केदार बाबा कडेन गेलो तेन्ना केदारान सांगलें की आमी मेळून हो रोड करूया. सो दॅट इज द डिफरन्स. तुमी हाडून दिया आनी आमी मेळून करूया. आमी आनी तुमचे हो रिजल्ट आज आमकां हांगा दिसता. सांगपाचें इतलेंच म्हळ्यार आमच्या सोसायटीन स्वामी समर्थ सोसायटीन जवळ जवळ 70% सिनियर सिटीजन्स आसा आनी तांचे भुरगे पोटा पाणा फाटल्यान भायर आसता. सो तांकां दिसांसून 2-3दां तरी भायर वचचें पडटालें आनी ही परिस्थिती रोडाची पळयत जाल्यार तें अशक्य आशिल्लें. पावसान तर तुमी सगळे जाणत आशिल्ले हांगा कितें जातालें. सो आज तांचे सगळ्यांचे ब्लेसिंग केदार बाबाक आसा आनी ताच्या ब्लेसिंगाचेर ताणें हें करून काडलेलें आसा. तशेंच हांव देवी कडेन मागतां की हाजे कडसून अशेंच बरें काम जावचें आनी गांवची उदरगत जावची. आनी एकूच सांगूंक सोदता की फाटल्या 8 दिसांक ताचो एक बायट पळयल्लो की ताणें सांगलेलें की आमचे नेबरींग कॉन्स्टिट्युएन्सी ते आमदार सर मायकल लोबो हांकां आमच्या हातून मंत्रिमंडळान घेवचें म्हणून बरीच गजाल आसा. पूण तुमच्या माध्यमांतून हांव सांगूंक सोदतां
की आमच्या सीएमा कडेन रिक्वेस्ट करता की बाब केदार नायकाचोय तांणी विचार करचो जेणे करून आमच्या सारक्या त्या गांवची उदरगत जातली आणि ताजे हात घट जातले. देव बरें. आज जवळजवळ 25 वर्सां आमी ह्या रस्त्या खातीर सफर जातात. हरिशान जशें म्हटलें तशें सिनियर सिटीजन्स आमी सगळे म्हणजे भायर वतलो जाल्यार आमकां त्रास जातालो. तो आज आमचो केदार बाबाच्या हातांतल्यान ताजें इनॉग्रेशन जावपाचें आशिल्लें. आज हांगासर जमिल्ले सगळे आमचे नेबर्स, आमचे सोसायटीचे मेंबर्स, तांच्यांनी सगळ्यांनी खरे त्रास काडल्यात. तशेंच आमचे सरावंडींग सगळे सोसायटीचे मेंबर्स, नेबर्स, पंचायतीचे सगळे पंच मेंबर हांगा जमिल्ले आसात आणि तुमच्या सगळ्यांच्या आशिर्वादानच आमचो रोड हो तयार जाता. म्हणून तुमचे सगळ्यांचे आभार व्यक्त करता आणि केदार बाबाचे परत एकदा देव बरें करूं म्हणटा आमी अभिमान नहीं बस